सरकार शेताघरात शेताला यात नव्या पिळगेन शेतांनी देवचे कसोवचे स्वयंपूर्ण जव्या होणार रायता. मात खरेपणान सरकाराच्या योजनांचा लाव खरेच त्या शेतकऱ्या मेरेन पावता की ना हे पळोवप कोणाचे काम. शेतकार बाबडेच शेताभाटांनी मर मर वावुरता, मात सरकाराच्या योजने बद्दल थोड्यांक कांयच खबर ना. मतदारसंघातल्या वाडये आणि बेतकी हांच्या शेतकऱ्यांक पावसाक लागून शेताची नासाडी झाल्या. हांगा खुबशे लोक शेत करता, मात सुविधा तांचे मेरेन पाविल्ल्यो ना. शेतात वतले जाल्यार रस्तो ना, माथेर पोटल्यो मारून रस्त्या मेरेन येवचें पडटा. भात कापणी मशिनां वेळार मेळूंक नाशिल्ल्यान तांच्या पिकाची नाशाडी जाल्या. 3-4 महिने वावरून केल्ल्या शेताची नाशाडी जाल्ल्यान आतां कोणाच्या नांवान रडचें म्हणून शेतकऱ्यांचो प्रस्न. 5 वर्सां आदीं एक सरकारी अधिकाऱ्यान भेट दिली आनी आमच्यो समस्या तांचे मुखार आमी मांडिल्ल्यो, मात अजून मेरेन कांयच जावंक ना. सरकारान मजतीचो हात दिवचो म्हणून शेतकार मागतात. आमी आतां आसात बेतके जे पी रोड कॉन्स्टिट्युएंसीतले एक शेत आसा. हांगसर जे हांगसर फक्त एक वांयगणें शेत रोयता आनी हांगसर पळयत जाल्यार जवळ जवळ 200 सुमार हांगसर जे आसा आमचे शेतकारी आसा हे हांगसर शेत रोयतात आनी तांकां ज्यो मूल ज्यो सुविधा तांकां मेळूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो अजून पर्यंत मेळनात. तर जाणून घेवया आमी आतां जे शेतकार हांगसर आसा तांच्या तोंडान जाणून घेवया की खरें तांकां कितें गरज आसा. शेत आमी वार्शीक करता ना गोवर्मेंटान आमकां कांय कितें आमकां अवस्थूत करिना. आधार कांय दिना तुमकां सारें जावं अशें कितें कांय दिना. आमकां सांगता अमकें तुमकां मेळटलें सबसिडी मेळटली आनी कितें मेळटली म्हूण सांगता, पूण खरें पळोवंक गेल्यार आमकां ती सबसिडी मेळना आनी कांय ना. पण ते तरी कोण तरी अधिकारी हांगा येता पळोवपाक रोयतना. आमचे शेतकरी अधिकारी म्हणून केन्ना एकदां येवन गेल्ले आनी तुमकां हें करता सांगलेलें रस्तो करून दिता तुमच्या व्हाळाची हे आसा ती काढून दिता म्हणून सांगून गेले. तेजे म्हणून आतां पत्तो ना, आतां 5 वर्सां जाली आशिल्ले. आतां शेत रोयल्या उपरांत तुमकां माथ्यान मारून डायरेक्ट वयर व्हरचें पडटा न्ही. आतां आमकां शेत रोयलें जाल्यार आमचें सादारण 1-1.5 किलोमिटर आसा सगळें शेत आसा. तें शेत आमकां माथ्यान वयर हाडचें पडटा. ताका वयतलें जाल्यार साधन आमकां कांय ना, तो एक आमकां रस्तो करून दिवचो सोन मदीं. आनी दुसरें आमचें एक उदक येता तें सारकें मानस आसा आमचें मानशेक पावता. थंयसून आमकां एक व्हाळ आसा चर कसो तो सगळो उपसून दिवपाचो. ते तो भरलेलो आसा आनी उदक शेतान वयता आनी आमकां काम करूंक मेळना. खोल करून दिवचो, खोल करून दिवचो सबंद हें करून दिवचो मानस सुद्दां. हे वर्षा बदलान तुमकां सारें बी कितें दिता हांगासर सरकार? ना, सरकार बरें आमकां कांय सारें बी ना आनी कांय ना. तें सारें बी तें आतां म्हारग जालां. तुका कितें दिसता तेंच्यांनी हांगासर येवपाक बी जाय काय म्हणून? अशें तेंच्यांनी येवचें हांगासर शेतकरी हेणी आनी आमचे हे सगळे सर्वे करून तेंच्यांनी व्हरची आनी आमकां कितें तरी हें करून दिवची, कितें तरी आर्थीक मदत करची, मदत करून दिवची. बरें, हे फावट पावस लागलो तुमकां? हे फावट आमकां आमी एक दीस लुवता म्हण दुसरे दिसा आमच्या पावस जातलो आनी मशिनूय चलना लुवपाचें आनी कांय ना. ते 2 दीस बेकार उरली हांगासर मशिनां ते पावसाक लागून आनी पावसान आतां गाडी आमची हांगासर हाडली जाल्यार त्या गाडी पावना माथ्यान सगळ्या रस्त्याक तेकून हाडटा. तेका लागून लोकांक भयंकर लुकसान सकयल पर्यंत गाडी वचना. चिकलान वता दिसता. चिकल जाता सगळो मुंगारता. मुंगारता ही मशिनां ही हेजीच मशिनां मुंगार लागली आनी दवरली तेंच्यांनी बंद. मागीर आतां मागणी कितें तुजी सरकारा कडेन? सरकारे मागणी आमची सरकारान येवन पळोवचें हांगासर आनी कितें तें आमची हें मदत करची आमकां येवन पळोवन सगळें सर्वे. कोण शेतां रोयता ते? शेतकरी आमी आतां रोयतात ते सगळे शेतकार. कितले जाण सुमार शेतकरी तुमी? आमी आतां शेतकरी 200 आसा शेतकार, 200 वयर शेतकार आसा. एकूच पीक काडटा काय दोनूय पीक काडटा? आमी एकूच पीक काडटा, दुसरें पीक आमकां काडूंक मेळना. पावसाक लागून उदक भरता. तो वाल्टर आमकां करून सारको वेवस्थीत दी तें उदक तर सारकें मानशेक वचून सोडी दर्यान जाल्यार तें आमकां दोनूय पीक काडूंक मेळटा. कितली वर्सां जाली तर तुका शेत रोयता हांगासर? हांव आतां रोयल्या जाली 10 वर्सां मात जातली न्हू गो बाय. हय, 10 वर्सां मात जाता. 2-3 वर्सां पाडे उरले तें. आनी कापता कशें? मशिनान. मशीन येता परते एक मशीन घालता कट करून मागीर दुसरें मशीन घालता. आनी रोपप कशें? रोपप कामेऱ्या. कामेऱ्या रस्तो तुमकां हांगा ना न्ही? रस्तो हांगासर ना. भात व्हरोंक रस्तो ना. मागीर माथ्यानूच व्हरचें पडटा भात. काबार जाता शेत. आनी आनी अनुभव पावस पडलेलो आहा आतां? आतां 3 आतां 2-3 वर्सां असोच बुडटा पिकुसता.
पण मशीनच येतात तुमका शेत कापणी करपाक? मशीन आता येतात ती, या वर्षात येतात ना, 2-4 वर्षं झाली. आणि सरकार किती तरी आधार करता तुमका असे लॉस झाला म्हणून? लोक दिता म्हणून कोणाक खबर आहे ना न्ही. आमच्या नावार ते शेत ना कसे न्हू, दुसऱ्याने आम्ही रोयता, ते घेऊन खाता कोणाक खबर आहे. मजत करणार आम्ही किती खातली, आमच्याकडे जाता म्हातारपण माथ्यावर घेऊन पोटली काय जाईना आमच्याकडे. एक तर रस्तो ना, रुपया देऊ ना अजून कोणीच देऊ ना. एक तर रस्तो ना हंगासर, न्ही रस्तो तरी करून दिया न्हू. रस्तो हाडत जाल्यार भात एटलीस्ट माथ्यार मारून वयर सुद्धा रस्त्यार, मेन रस्त्यार व्हरूंक मेळटा. गाडी तरी हाडून मेळटली न्हू, रस्तोच नाल्यार गाडी कशी व्हरतली आम्ही. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.